आमच्या बाबा वंदन तुका साष्टांगी पडून नमन करता तुजो मोगोल गुण आर्गां दिता तुजो शब्द आयकून तयार आसा तुजो मोगोल गुण आर्गां दिता तुजो शब्द आयकून तयार आसा देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या भावा तुजो मोगोल गुण उदो दिता काळजांत तुजो वाटलाव करता तुजो मोगोल गुण उदो दिता काळजांत तुजो वाटलाव करता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नवीन आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान धुवन काडलेल्या म्हज्या भाव भयणीक मागता आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आयज भाग्योत आंतोनीच्या त्रेजनाचो 5वो दीस. जिवीत आमकां देवाचें फुंकोट देणे, पूण तें जियोंक आमकां एक व्हड आव्हान, अदीक करून कठीण वेळार. जेजू ह्या संवसारांत येवन बापा खातीर जियेलो आनी जायतें बरें करूनय आमचे खातीर कश्ट सोंसलेत. भाग्योंत आंतोन जेजूच्या पावलांनी चलोवन क्रिस्ता खातीर जियोंक वावुरलो. ह्याच पासत आयचो विशय जावन आसा. भाग्योंत आंतोनीचे विनवणेन क्रिस्ता खातीर जियोंक आयती जावया. आमच्या जिवितान बरें आनी वायट परिस्थितीन क्रिस्ता खातीर जियोंक वावरुया आनी सगळ्या आडकोळींचेर जैत व्हरूंक भाग्योंत आंतोनीचे मजतीन देवाची कृपा ह्या मेस्साच्या बलिदानांत मागुया. आयचें त्रेजन भेटयता जोझफ नरोना आनी कुटुंब. भाग्योंत आंतोनीचे विनवणेन देवान तांकां शुभम आशिर्वादान बरोवं म्हूण मागुया. आमी भाग्योंत आंतोनीचें त्रेसेन चालू दवरतना आज पवित्र सभा भाग्योंत बोनिफास रोग साक्षी आनी धर्मोद्योक्ष हाचो सेवाधर्मी उगडास करता. ह्या भाग्योंताक मुखार घालून जेजूचो नीस पाटलावदार जावंक आमकां सगल्यांक देवाचो आदार मागुया. आनी आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन दोनया देवा लागीं बोगसणे मागुया. बरोबर देवाची काकुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सगळ्यांक सांगपाक मरे सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवणी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kaglutko
पुरार तुया सर्वेस्परा आमच्या देवा बागयोन बॉनिफास तुझे रोग साक्षी तुझे मुखार आमचो साक्षी जालो आपणें दिल्ल्या खऱ्या भावाताची शिकवणेक आपल्याच रोगताची मोर घालून ताणें साक्षी दिली तोच भावाळ धिरान उचारूंक आनी सगळ्या आमच्या कोन्यांनी तो थिरायेन पाडूंक तुजे कुरपेचें बोड आमकां दी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव बदम्याच्या संगता जी येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन. बागीवन पावलून तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप. प्रितीच्या हांवें कितें शिकयलां हांव कसो जियेलां हें तुवें देखलां. म्हजो हेतू म्हजो बावाट म्हजें काळजाचें उदारपण म्हजो मोग म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयल्याय. अंतियोक इकोनियमांत आनी लिस्त्रांत हांवें भोगल्यात ते दुमाळे आनी कोस्ट तूं तर जाणय. कसली पिडापीड हांवें सोंसल्या पूण सर्वेस्परान म्हाका सगल्यांतलो निवारला. क्रिस्ता जेजू सोवे भोक्तीपणान जिवंक सोदतात तीं दुमाळो सोंसतलींच पूण ते खोटे आनी बुळवणे मनीस दुसऱ्यांक फोटोवन आनी आपुणूच फोटोवन ओदीक पायस्ट जावन वतले. जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखूंक दिलां तातूंत तूं गोट राव. तें कोणा कडसून तुका गोमून आयलां तें तूं मनान दवर. तूं भुरगेपणार सावन पवित्र पुस्तकांत शिकलाय. जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उद्देशी तारुणांक पावयता तसली शिकवण तुका दिवंक तांक आसा. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. तें शिकवण दिवंक चुकी काडून दाखोवंक लोकांक नितायेर हाडूंक तांकां प्रमाणीकपणान वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तोण जावन कसलेय बरे कामांक पुरतो जावंक पावता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो. तुजे सुमूर्तीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. सगळीं म्हणया तुजे सुमूर्तीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. कितले जाण म्हजे आंगार पडटात म्हाका पिडापीड दिता तरी आसतना तुज्या आज्ञे वेलो हांव कोडसोरूंक ना. तुजें उतर सगळेंच सोतूच तुजे नितीचे कायदे सगळे सासनांक तोखपाचे. जबाब तुजे सुमूर्तीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. राजकुंवर बेटेच म्हजे आंगार पडटात पूण म्हजें काळीज तुजे उतराचें भें दोत्तात. तुजे सुमूर्तीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. तें कित्याकूच आदलून पडची नान. जबाब तुजे सुमूर्तीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. तुजी वाट पळोवन आसा सर्वेस्परा म्हज्या तारुका. तुज्यो आज्ञा हांव सांबाळटां. तुजे कायदे आनी तुजे आज्ञा हांव पाळटां. सगल्यो म्हज्यो कोडण्यो तुज्या दोळ्या मुखार उक्त्यो. जबाब तुजे सुमूर्तीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगतात. आमी सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora,
सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताची थाय येतल्या. Sui sorbes pora, sui sorbes pora, sui, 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 sui. Sui sorbes pora, sui sorbes pora, sui, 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 sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देव मंदिरांत शिकयतना जेजून अशें म्हळें, क्रिस्त दाविदाचो पूत अशें दोन शास्त्री म्हणटात तें कितें? तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन दावीद अशें म्हणटा, म्हज्या सोम्याक सुरेस्पराचें उतर हें, म्हज्या उज्या हाता बस, तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोडो घालतां. म्हणटच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा. तशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जाता? आनी लोकांचो व्हड जमो खोशे मनान ताका कान दितालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचें न्हू. भाग्योन पावलो आपल्या जिवितांत एक हावेस घेवन जियेता. आनी तो हावेस म्हळ्यार क्रिस्ता पासो जियोंक. देखून ताची वाट चुकोना. तो मोरो पर्यंत त्याच देवाक विस्वाशी रावता. दामास्काचे वाटेर ताचें कुड्डेपण ताणें ओळखून घेतलें आनी तो उजवाडांत येवंक वावुरलो. तो शेवट पर्यंत उजवाडाचो मनीस कसो ह्या संवसारांत जियेलो. आनी तो आपुणूच म्हणटा, हांव जियेता जाल्यार क्रिस्ता पासो जियेता आनी मरप म्हळ्यार म्हाका फायदो. कित्याक मरणांत ताका सासणाचें जिवीत आसा. ह्या संवसारांत तर ह्या झाडां काळा काळा परमणे दितात फळां, जाल्यार देवाच्या घरा सोर खाडांक झाड फळां दीत आसा, वेगवेगळीं फळां दीत आसा. हें आमकां निमाण्या पुस्तकांत बूक ऑफ रेवलेशन्सांतून मेळटा. भाग्योन पावलो देवा बरोबर रावूंक आशेता. बऱ्यान तशें वायटांत देव आपणाक आकारून आपल्या पुताचो रूपकार कोत्ता म्हूण ताका खात्री आसा. ह्या संवसारांत तो जियेतना क्रिस्ता पासो जियेता. देखून ताका मरण भिरांत न्हय. देवाची मांडावळ तो आपल्या जिवितांत घेता. प्रिजावान पासून आसतना तो प्रिजावांचेर नदर धरिना, देवाच्या मोगाचेर दवरता, देवाचे मांडावळीचेर दवरता. देव आपणाक शेवटाक सोडयतलोच. देवाची मांडावळ सोपून हे मांडावळींत हांव रावलो जाल्यार हांव येस भोगतलो ही ताका खात्री आसा. दुखान तशेंच बरेपणांत
ताका वाखाणणी मेळटा ताका सांगात मेळटा आनी सांगात मेळना त्या वेळार पर्यंत तो क्रिस्ताची मांडावळ तो चालू दवरता. कित्याक ताका क्रिस्ताचो रूपकार जावंक भोव मोठो आवडो आसलो. ह्या संवसारांत जियेतना तो सेवेचो मनीस जालो. जेजू म्हणटा हांव सेवा घेवंक येवंक ना, सेवा दिवंक आयला. बागेवन पावलोन देवाच्या उतराची सेवा केली आनी आपल्या वावरांतल्यानूय सादो वावरूय करून आपल्या जिविताचें उदारपसण केलें. आमी देवाचे मांडावळीक मान बागोवची आसा. क्रिस्ताचो पाटलावदार जातो जाल्यार ताची मांडावळ मानून घेवची आसा. बऱ्यान तशें वायटांतल्यानूय देव आमकां आपल्या पुताचो रूपकार कोत्ता ही खात्री घेवची आसा. बागेवन पावलो भाशेन आमी सेवेची मनशां जावची गरज आसा. शेवटाक सेवा दिल्या उपरांत हें आमचें मन जावचें. चालते बेश्टे चाकर आमी करूंक जाय तें केलां. आयचो स्तोत्रकार अशें म्हणटा, समूर्द पाळटात ती शांती भोगतली. देवाची समूर्त आनी जेजून दिल्ले बिएटिट्यूड्स आमकां खरीद भाशेन क्रिस्ताचे पाटलावदार जावंक आपयता, आदार दिता. आनी चड गरजेचें तें बागेवन पावलून केलें तें म्हळ्यार ताणें जेजूक शीस तयार केलें. जेजूची निमाणी उतरां सगल्या संवसाराक वचात, शिवर्तमान पुरगट करात, सगल्या देश लोकांक म्हजें शीस करात आनी हांव तुमचे बरोबर आसतलो. मातयो ह्या उतरांनी आपलो आवेसोर सोंपयता. बागेवन पावलून जेजूक पसत वावुरलो, शिवर्तमान पुरगट केलें, शीस जेजूक ताणें जोडून घेतलें. आमकां दोरेकल्याक बावतिजमान थावन हेंच कार्य आसा. शिवर्तमान पुरगटूंक न्हयच उतरांनी म्हाका जिविताचे कोदनेंतल्यानूय क्रिस्ताक पुरगटचो आसा. बागेवंत आंतोनीची परब करूंक आमी तयार जातना बागेवंत आंतोनीनी आपल्या जिवितांत जावं मोठान आसतना जावं प्रेगादोर कसो देवाच्या पोरशेक देवाच्या उतरान पोसतना जायते पावटी ताका ओकमान भोगचें पडलें, त्रास पडले, कोश्ट पडले. पूण देवाची मांडावळ ताणें आलूंक दिवंक ना. देवाचे मांडावळी जावन तो फाटीं सरलो ना. सगळे वेळार देव मागता तें करूंक तो तयार जालो. हे पसत ताज्यांतल्यान जायत्यो मिलाग्री पळोवंक मेळ्ळ्यो. आमी ताचे विणवणेंत आमच्या कुटुंबांत बरेपण सोदूंक आयल्या. पूण ताजे देखीत आमी वावुरल्या जाल्यार आमचे वरवीं जायते जाणांक बरेपण मेळटलें, जायतीं जाणां देवाशी पावतलीं. ह्या वरवीं जेजूचें सपन साकार जातलें. तीं सगळीं एक जावं, एक गवडी, एक खीण हें घडून येवंक ह्या मिसाचे भेटेन आमचें समर्पण देवाक करुया. घडी बरोगीच रावून आमचें जिवीत देवाचे मांडावळींत आमी चलयते म्हूण सांगून ताची कृपा मागुया. सगळीं उबी रावून काय आमची मागणी देवा मुखार धरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी
धुमाळो सोंसता आसतना जेजूचेर नदर लावन जिवंक आनी ते भक्तीपणान वाडोवंक तांकां बापाची कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बाबा ही मागणी आय. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो फायदो पळयनासतना दुसऱ्या खातीर अदीक करून विधवा, कोण नासलेल्या अनाथ, भायरलोल्या सवें सगळें बरेंपण दाखोवंक तांकां शाणेपण दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बाबा ही मागणी आय. आमी ह्या वेळार घरांनी रावून हे मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतल्या भावार्थ्यांनी सगळें बरें चलता तेन्ना न्हय, पूण जेन्ना कोश्ट, दूख, पिडा, एकसूरपण येता तेन्ना, तशेंच ह्या काळार आयलोले गंभीर कोरोना व्हायरस हाचे वरवीं जायते कोश्ट भितर सरल्यात. असल्या वेळार क्रिस्ता खातीर जिवंक आमकां आयतें मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बाबा ही मागणी आय. आयचे त्रेजेन भेटयतल्या जोजफ नोरोना आनी घरच्यांचेर देवान भाग्यवन आतुनीचे विनवणेन भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बाबा ही मागणी आय. आमची खासगी मागणी वेळार बापाक उबारुया. बापा मोगडा, तूं जाणो आमकां कितें गरजेचें तें. तुज्या पुताचो पाटलाव करूंक आमकां गरज ती कृपा दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तेर वेळार आमी गायन घेवया C26 पेज 39. निरोल भेटून या सोऱ्याची सोम्या जेजून ती गोडलोली.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदा देवा पाक मानता दोचलेंचा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहीमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलेली ही देणी पवित्र कोर. वनिफास, तुज्या भक्ताचें काळीज जें मोगान इतलें लासलें की ह्या मोगाच्या बळान ताणें आपल्या कुडीचे सोर व्हडव्हड्यांचे जैत व्हेलें. तुज्या मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं खोतखोतीत काळजान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोनिफास, तुज्या रोगसाक्षाच्या मनांक ही परब समोरोबंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताच्या पुण्यावोन जिवीत आमकां धीत दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तो सांबाळटा. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. संसार पोल्या तुझ्या वैभवान उत्सुर्गी तुका सोयसून सर्वेस्पराचे येता ताका उत्सुर्गी तुका सोयसून. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पोंचची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कांच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कांच. नव्यांनी सासणी कोर्राचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरूंकता. सोम्या जेजू तुझे पुनर्जीवन म्हूण परगटा. सोम्या जेजू तुज्या येण्याक आमी बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडींची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता.
म्हणजे तुजी कुरगोत शेवतोरे आमा सोमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. पुनो जिवनपणाचो बरवांचो धरून मेऱ्यांत ती आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां इश्टागोतींत मेळिल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पळजोयत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन तुजे बरोबर भाग्योन दमदुतान सर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. भावा भयणांनो, आमी क्रिस्ता खातीर जियेतले जाल्यार आमकां एकामेकाची गरज, एकामेकाच्या मागण्याची गरज. आमी त्याच बापाची भुरगीं एकामेका पासत हे मागणें करुया. आमी सगळीं जेजूचो रूपकार घेवंक पावूंक आनी सासणाच्या घरा पावूंक सगळ्या पासत ह्या वेळार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मोक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवळ. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे न्यांक आमी बोरवाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर वाखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी जे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेरिये, देवाचे शेरिये, संसाराचे पाप काटिले. आमची काकलूत कोर, काकलूत कोर, काकलूत कोर. देवाचे शेरिये, देवाचे शेरिये, संसाराचे पाप काटिले. आमची काकलूत कोर, काकलूत कोर, काकलूत कोर. देवाचे शेरिये, देवाचे शेरिये, संसाराचे पाप काटिले. आमकां शांती दी, शांती दी. आमचो मोग केला आनी आमच्या पासत आपणाकूच दिला तो जेजू हो पडे आसा. ताच्या मोगाची वेंग बगूंक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोमुन्यो. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू.
आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, बोनिफास तुज्या बागयोंत रोख साक्षांत तुजे सेवेंत विस्वाशी रावलो आनी कोश्ता मोन्नान जोयतीवून तुवें ताका केलोय. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसान दीस आत्मीक झुजान घोट आनी जोयतीवून कोर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपिता देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोंत आंतोन जेन्ना वान आनी तुजे विणवणेंत देवान केल्ली विस्मित आयकून व्हडा बोरवाशान हांवूय तुजे शीं फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका बागयोंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जानवाईच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमाच्या द्रोमदुता. कोर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मळ, भोर म्हजें मन जानवायेन, पेटोय म्हजें काळीज देव मोगान. आनी देवाचें उतर सर भोंवतणी म्हज्या कोज्ञांनी परगटूंक म्हाका शिकय. बागयोंत आंतोन दुखेस्तांच्या बुजवणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पडे म्हजे दोळडीर आनी उपद्रे, उस्क्या आनी खोंती, भिरांत आनी आकांत. जे वेगळे आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर. मेळून घे म्हाका उपकार आनी म्हज्या उस्क्या खोंतींतलो म्हाका निवार. हे देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे वचीर ओळखून घेता आनी म्हजें खोंती बरीत काडीस तुका उक्तें कोत्ता. आनी तुज्या वेंगेन आयलोलो तोच बाळू जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसोण येतलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्यांच्या देण्यांनी बोदतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवाशान रावता. ओचोऱ्यांच्या बागयोंत आंतून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी. तो तुजे पदवेदार मोजोतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोणवाळाय, थोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय आनी खालतेपण सदांच म्हज्या वळिरांच्या उतरा खाल चलूंक. आमच्या पाप सायबाक, बीस सायबाक आनी सगळ्या बिस्पांक आनी देव म्हणयाऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारकें बरें गवडी तें जावं आनी ताच्या हातान घालेल्या हिंडाक स्वताच्या उजवाडाच्या मार्गात चलूंक तांकां मजत कर. आमेन. Tuja